म्हापशेच्या अलंकार थिएटराकडल्या फूड स्टॉलांचेर आयज एफडीएन परत धाड घातली। ह्या आदी बुरशेपणां दिसून येयल्ली आनी स्टॉलवाल्यांक सुदारपाची संद दिल्ली। अजूनय बुरशेपणां तसोच वेव्हार चल्ल्यात ते पळोवन आतां मात इनाफ इज इनाफ म्हणत एफडीएवाल्यांनी थेट कोर्टात वतले अशी शिटकावणी दिल्या। म्हापशा अलंकार थिएटरा म्हऱ्यांत काय फूड स्टॉल्स आसात। बरेच तेंपा सावन ती चलतात। अगदी पर्रीकाराच्या तेंपा सावन पर्रीकार स्वता येवन हांगा खातालो अशें सांगपी आसात। सद्याक हो वाठार इतलो बुरसो जाला की गिरायकांच्या पांया पोंदच्यान हुंदीर कोळिंदर धांवतना दिश्टी पडटात। मुस्कां स्वच्छंद विहार करतात, गोरवां पोतयो खातात, सुणी हाडां चापडायतात। त्याच वातावरणात अंधेरी रातोमे, ऑमलेट, चिकन, तंदुरी आणि मूस पडलेल्या आयस्क्रीमींचे लोक ताव मारतात। एफडीएन आयजवेर तांकां सैल कशें सोडले तेचेच अजब म्हणपाचें। इतली बुरशेपणां हांगा आसात। आयज एफडीए बेजारिल्ली दिसली। एखाद वेळ तांकां दिसला आसत इनफ इज इनफ। फार प्री मन्सून ड्रायव्ह आयज आमी अलंकारा एरियान जी फूड आउटलेट्स आसतात ती चॅक केल्ली आसा। ह्या जाग्यार आमचे पिरियोडीक इन्स्पेक्शन चालूच आसता आनी पावसाच्या निमतान आनी एकदां आमी आयिल्ले आसा आनी आयज जेन्ना आमी हांगा इन्स्पेक्शन केलां तर आमकां खूब अशें सिरियस ऑब्जर्वेशन मेळिल्लें आसा। खरें म्हणल्यार ह्या जाग्यार जे ऑपरेट करता ते खूब वर्सां सावन ते ऑपरेट करता पूण वन थिंग दॅट डिसअपॉयंट्स अस इज दॅट एवरी टायम वी हॅव टू कम एंड टेल देम की अशें करा। दे शूड सो मोटो एन्श्योर दॅट हायजीन हिंगा फॉलो जाता पूण खंय ना जाल्यार खंय हे इल्ले फावटी कमी पडटा। सो हे फावटी आमी तांकां सांगलां की वी वील बी फायलींग केसीस कित्याक खूब तांकां आमी ऑपॉर्च्युनिटी दिवन पळयले, खूब तांकां ट्रेनींग दिले। सगळे जे आमच्या माध्यमांतल्यान तांकां जितले आमी सपोर्ट दिवंक शकता ते आमी दिले। इवन दॅट वी ऑल्सो put up a proposal with the municipality coordinated that this area should be declared as a street food zone. So जाता तितलो आमी प्रयत्न केलो पण खंय ना जाल्यार खंय येयल्ले खेपेक खंय ना जाल्यार खंय ते कमी पडटा आनी हायजीन हे कशेंच कॉम्प्रोमायज जावंक शकना। आनी ह्या कारणां खातीर आमी प्रपोजल मूव करतले की जी हांगा हे कुकींग करता कुकींग हांची बंद जावची म्हणून, कित्याक ह्या जाग्यार कुकींग करपाचें कंडिशन ना आनी पावस येयल्या नंतर हांगा आनीक कंडिशन्स पाड जातले म्हणून आमी हो प्रपोजल मूव करपाचो थाराव घेतला। जे कुकींग आसा ते तांणी बंद करप आनी कितें रेडीमेड आयटम आसा तेच तांणी विकप। कुकींग तर तांकां जाय जाल्यार ही सारकी एरिया प्रॉपर हांगा ल्हान धाकटी किचनां तांणी करपाक जाय, वो ल्हान किओस्क करपाक जाय। हे तर जालें जाल्यारूच हांगा कुकींग अलाव करूंक शकता आमी, पूण अशें ओपन हितून कुकींग अलाव करूंक शकना। कित्याक तुमी पळयता हांगा तुमी कॅप्चर केलां आसतलें कशे फ्लायज जे आसा आनी कशी सरावंडींग एरियान जी गार्बेज जी आसा ती सगळी हिंगा इफेक्ट जाता। सो हेजो एक कुकिंगेचेर वायट परिणाम येता आनी फूड सेफ्टी हॅझर्ड ही केन्नाय जावंक शकता। सो ह्या कारणां खातीर आमी हांगा फुडलो कितें आसा जो आमचो प्रपोजल थ्रू आमच्या एक्टान कितें आसा कायद्यान कितें आसा हें मूव करून फुडलें हांगा एक्शन आमी घेतलें। आमी आतां एक प्रपोजल मूव करतले कुकींग बंद करपाक हांगा आनी हायर ऑथॉरिटीक घालून एप्रुवल घेवन हांगा ऑर्डर इश्यू करतले की हांगा काय कुकींग एक्टिविटी अलाव करची न्हू इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ। एंटायर सगळी बंद जातली सगळी म्हणजे जी हांगा कुकींग करता तांकांच। बाकीचे हांव अशें म्हणिना की हांगा सगळेच स्टॉल आसा ते पाड म्हणून, एक दोन आसा बरे जे प्रिकॉशन्स घेता। सो तांकां केस टू केस आमी इवॅल्युएट करून डिसिजन घेतले। एफडीएच्यो म्हापशांत चड धाडी पडटात। धाडी घातलेल्यांचो माल जप्त करतना अधिकारी दिश्टी पडटात। पूण सिने अलंकारा कडेन रातची जी जात्रा भरता ती नगरसेवक वा आमदाराच्या सपोर्टा विना भरप अशक्यच। कित्याक तर 1 आनी 2 वर्सां न्हू कितल्याशाच वर्सां सावन बुरशेपणांत स्टॉलां आपलो माल खपयत येयल्यात। एफडीवाल्यांनी कितले फावट संद दिली खबर ना, पूण आतां जी कारवायेची घोशणा केल्या ती खऱ्यांनीच अस्तित्वात येतली काय ना तें आतां पळोवचें पडटलें।